देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाका राजकारण कळना. हांवें ह्या भुरग्याक ईच एंड एवरी आंदोलनाक पळयलां आनी ज्या ज्या जाग्याचेर गोंयान आंदोलनां जाल्यार थंय तो उबो रावला आनी चडशीं आंदोलनां जिखपाच्या वाटेचेर तो आसा. कितें खुबशीं आंदोलनां जिखलाय तो. आमी एका उपोशणाक सुद्दां बसतना पळयलां. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा ह्या कटंबळ दादा कडेन की तूं आयज एक आमदार जावन एक एक्टिविस्ट कसो वागता म्हणून. बाकीच्या लोकां मदीं आमकां हें दिसना. जे 8 जाण उदरगत करपाक गेल्ले न्हू तेंच्यांनी कितें खाल्लें तें आमकां खबर ना पूण तें आमकां दिसना कितें. सो आयज कारापूर गांवांत जे लोक आंदोलनान बसले सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा 85 दीस जाय येयले आतां. आयज तेंचे जे मागणे आसा ते सरकार आयकोंक सोदिना. कित्याक आयकोंक सोदिना तें आमकां खबर ना. दिल्ली वाल्यां कडल्यान घेवन खाल्ला आसतलें, हांकां थंय प्लॉट मेळ्ळे आसतले आनी हेंच्या बोल्सान गेला आसतलें राजकारण्यांच्या. कितें आयज TCP मिनिस्टर आनी आमचो होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत हो अक्षरशः गोंय काबार करपाक उठला. हे दोग जाण गोंयच्या घट्टण निसंतानाचे शिल्पकार. हे गोंय जर आयज काबार करूं म्हटलें जाल्यार हे दोग जाण. आमी पळयलें आयज जशे जागे खावपाक सोदता न्हू मोपा एअरपोर्टाक अशेंच तेंच्यांनी केलें आनी रक्ताचें पाणी जालें थोड्यांचें. रक्ताचें पाणी. मोपा एअरपोर्ट जो आयज जालो न्हू जो तो चलयता तो सुद्दां लुकसाणान आसा. 700 कोटी 800 कोटी वर्साच्या वर्सा लुकसाणां. केन्ना फायद्यान चलचो ना तो. कित्याक 12 जाण देवाची जागा ती आनी 12 जाण देवा कडेन खेळ्ळा तो. तशेंच हांगासर ह्या कटंगळ दादाच्या फुडें जो कोण हांगा येवन मस्ती करता तेका तेच भोगचें पडटलें आनी कोण सायन मारता न्हू तो वांकडो जातलो. कोण सायन मारता तो वांकडो जातलो. कित्याक ह्या देवान तुमकां वयर काडले. तुमी देवाक वयर काडूं ना. हो देव आसा म्हणून तुमी आसा. कितें तुमी रेडे पुरून बकऱ्यांची बळी दिवन कोंबे दिवन तुमी वयर सरोंक ना. ह्या देवाच्या आशिर्वादान वयर सरले. कितें जें दिला देवान तें बरे भशेन सुखान खाया. अती करूं नाका. हे माणकुले गोंय म्हटलें स्वर्ग तेचो नरक करूं नाका. आनी हांव सरकारा कडेन मागता तेंचे 85 दीस जाले 100 दीस जावच्या पयलीं कितें तें डिसिजन जर येयना न्हू सरकाराक आमी कितें सारकें दाखोवंक जाय.